नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्त्रिगधरा नायक तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. गोंयांत ऊसाची पिकावळ घेवपी शेतकारांचो ऊस सरकार विकत घेतले अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं आयज राज्य अमृतकाल शेतकी धोरण 2025 उक्तावण जालें. वखदाचेर डिस्कावंट दिता म्हूण सांगून गिरायकांक फटोवपी फार्मसी आनी नोंदणीकृत फार्मासिस्टांचेर कडक कारवाई करपाची शिटकावणी गोवा स्टेट फार्मसी कावन्सिलान दिल्या. पेडणे म्हालांतल्या तुयें वाठारांत रवींद्र भवन बांदपाचें काम सुरू करतले अशें कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांणी सांगलां. आतां खबरो विस्तारांत. गोंयांत ऊसाची पिकावळ घेवपी शेतकारांचे ऊस सरकार विकत घेतले. संजीवनी साखर कारखान्या वरवीं केंद्र सरकारान जो दर थारायला ते प्रमाण ऊस विकत घेतले अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. सरकार फकत ऊस वखद घेतले, मात ऊस पिकावळीची सगळी जबाबदारी शेतकारांची आसतली. ही पिकावळ घेवपाक सरकारा कडल्यान कसलीच मदत मेळची ना अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केलां. हे विशींची अधिसुचोवणी सरकार कांय दिसांनी जारी करतले अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. तशेंच घाणयारें उदक न्हंय वा सैमीक उदकाच्या सुवातेर ते दूषित करपी मनशांचेर वा आस्थापनांचेर ह्यान फुडें सरकार खर कारवाय करून तांकां दंड दितले अशी शिटकावणी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं आयज गोंय राज्य अमृतकाल शेतकी धोरण 2025 लॉन्च जालां. ही कार्यावळ पर्वरे मंत्रालयात जाली. तंत्रगिन्यान, नाविन्य आनी संशोधनात्मक अभ्यासांतल्यान शेती करपाच्या नदरेंतल्यान शेतकारांक उर्बा दिवपाक ही येवजण सरकारान चालीक लायल्या अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार उलयतना दिली. सेंद्रीय शेती, शेतकार कडल्यान बोर्ड चालीक लावप, शेतकी जमीन विकपाक बंदी हाडप, गोंयच्या पुरण शेतांक पुनर्जिवीत करप, आप मजत गटांक शेती करपाक खासा तरतूद करप, किसान क्रेडीट कार्डाची मर्यादा वाडोवप, रानटी जनावरां पासत पिकावळीचें लुकसाण थांबोवपाक उपाय येवजण्यो, एग्रो ट्युरिझमाक चालना दिवप ह्या सारकी उर्बा वाडोवपी कामां करतले अशे म्हत्वाचे निर्णय ह्या धोरणा वरवीं राज्य सरकारान घेतल्या अशी माहिती ह्या वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली. हे शिवाय नाल्ल, काजू आनी आंब्याची पिकावळ वाडोवपाक संबंदीत केंद्रीय बोर्डाच्या मजतीन गोंयांतूय संबंदीत पिकावळ वाडोवपाच्या नदरेंतल्यान ह्या धोरणा वरवीं निर्णय घेतिल्ल्याची माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. ह्या वेळार शेतकी मंत्री रवी नायक तशेंच गोंय फलोत्पादन महामंडळाचे अध्यक्ष प्रेमेंद्र शेट हाजीर आशिल्ले. वखदाचेर डिस्कावंट दिता अशें सांगून गिरायकांक सोशल माध्यमां वयल्यान वा जायरातीच्या हेर माध्यमांचो उपेग करून भुरळ घालपी फार्मसी वा नोंदणीकृत फार्मासिस्टांचेर कडक कारवाय करपाची शिटकावणी गोवा स्टेट फार्मसी कावन्सिलान दिल्या. वखदांचेर डिस्कावंट दिता म्हूण सांगून गिरायकांक आपल्याच फार्मसींतलीं वखदां घेवपाक आकर्शीत करप म्हळ्यार फार्मसी प्रॅक्टीस रेग्युलेशन 2015 आनी फार्मसी एक्ट 1984 हे नेम मोडपाच्या बाबीन येता. ताका लागून अशें करपी फार्मसिस्टांचेर कायदेशीरपणान परवाने रद्द करपाची कारवाय गरज पडल्यार करतले अशें फार्मसी कावन्सिलान कळीत केलां. राजभाषा अधिनियमाची अंमलबजावणी प्रशासनात जातली जाल्यार देवनागरी टायपिंगाचें प्रशिक्षण घेवप खूब म्हत्वाचें थारता. राजभाषा संचालनालयान आयोजीत केल्ल्या देवनागरी टायपिंग प्रशिक्षणाचो लाभ सरकारी कर्मचाऱ्यांक जातलोच, पूण प्रशासनात राजभाषेची अंमलबजावणी करूंक ताचो चड आदार जातलो अशें विद्याप्रबोधिनी म्हाविद्यालयाचे प्राचार्य डॉ. भूषण भावे हांणी सांगलें. राजभाषा संचालनालयान आयोजीत केल्ल्या देवनागरी टायपिंग प्रशिक्षणाच्या उक्तावण सुवाळ्या वेळार ते उलयताले. संचालनालयान सरकारी कर्मचाऱ्यां खातीर 3 दिसांचें देवनागरी टायपिंग प्रशिक्षण पर्वरेच्या विद्याप्रबोधिनी म्हाविद्यालयांत आयोजीत केलां. 10 ते 12, 13, 14, 17 आनी 18 ते 20 फेब्रुवारी मेरेन 3 बॅचींनी हें प्रशिक्षण आसतलें. ह्या प्रशिक्षणाचो लाभ सुमार 140 सरकारी कर्मचाऱ्यांक जातलो अशें राजभाषा संचालक प्रशांत शिरोडकर हांणी कळीत केलां. कोंकणी, मराठी, हिंदी ह्या भाशांनी टंकलेखन करूंक देवनागरी टायपिंगाची संवकळ सरकारी कर्मचाऱ्यांक जावची म्हूण हें प्रशिक्षण आयोजीत केलां अशें तांणी मुखार उलयतना सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजे केंद्रा वयल्यान आयकतात. प्लास्टिकापासून पयस रावूया, प्लास्टिकाचो वापर टाळूया, स्वच्छ आणि नितळ भारत घडवूया. स्वच्छता ही सेवा.
परतून एक फावट येवकार. पेडणे म्हाला खातीर मांद्रेचे आमदार जीत आरोलकर हांणी केल्ले यत्न आनी सरकारा कडल्यान मेळपी सहकार्याक लागूनच मांद्रे मतदारसंघांतल्या तुयें वाठारांत भोउद्देशी रवींद्र भवन उबारपाची प्रक्रिया सुरू करतले अशें कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांणी सांगलां. सगळे तरेच्यो सुविधा उपलब्ध करून कलाकारांच्यो मागण्यो आयकून हांगा रवींद्र भवन उबारपाचे प्रक्रियेची सुरवात करतले अशी गवाय कला आनी संस्कृती मंत्री गावडे हांणी दिल्या. ते पेडणे इंडोर स्टेडियमाच्या लोकार्पण सुवाळ्या वेळार उलयताले. पेडणे म्हालांतल्या कलाकारांक तांच्या हक्काची माची उपलब्ध जावचे खातीर जायते वर्सां सावन कलाकार मागणी करताले. पेडणे म्हालान आमदार, मंत्री, खासदार, मुखेलमंत्री दिले, मात हो प्रस्न आजुनूय सुटूंक नाशिल्लो. अंदू 2025 वर्सा मांद्रे मतदारसंघांतल्या तुयें वाठारांत वट्ट 50,000 चौरस मीटर सुवातेर रवींद्र भवन उबारपा खातीर मांद्रेचे आमदार जीत आरोलकर हांणी सरकार दरबाराचेर बरेच यत्न केल्यात. तांकां मंत्री गावडे, मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी 100% सहकार्य केल्ल्यान रवींद्र भवनाचो बुन्यादी फातर बेगीनूच उबारतले. हे खातीर आमदार आरोलकर हांच्या फुडारपणा खाला एक अस्थायी समितीची निवड केल्या. हातूंत सगळ्या कलाकारांचो आस्पाव करतले. कलाकारांच्यो सुचोवण्यो वाचून तांचे मागणे प्रमाण हे रवींद्र भवन उबारतले अशी गवाय मंत्री गोविंद गावडे हांणी दिल्या. पयशे नाशिल्ल्यान वा भिरांतीक लागून 75 ते 80% मुणकार हक्का खातीर खटले दाखल करपाक पळयनात. हाका लागून मुणकार खटले सुटावे जाले तरी मुणकारांचे प्रश्न सुटावे जावप कठीण जाता. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हे मुणकारांचे प्रश्न सुटावे करतले असो विश्वास मांद्रेचे आमदार जीत आरोलकर हांणी उक्तायला. दर्यादेग वाठारांत मुणकारांचे प्रश्न चड आसतात. मांद्रे मतदारसंघात मुणकाराची समस्या जटील आसा. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मुणकारांचे खटले निकालात काडपाचे यत्न सुरू केल्या. शेनवारा लेगीत मामलेदार सुनावण्यो घेवपाक लागल्यात. मुणकार कायद्याची कारवाय जावन तांकां न्याय दिवपाची गरज आसा. हाचे खातीर कायदो लेगीत हातांत घेवपाची म्हजी तयारी आसा अशें जीत आरोलकर हांणी सांगलें. मोपा विमानतळाक लागून पेडणे म्हालाक लाव जाला तशें लुकसाणूय जालां. विमानतळाक लागून रस्ते तशेंच मुळाव्यो सुविधा तयार जाल्यात, मात जमीन विक्रीचें प्रमाण वाडलां. उदरगत जाय आसली तरी जमीन विक्री वा जमनीचें रुपांतरण व्हड प्रमाणांत जावपाक हांव दिवचो ना. मेगा प्रकल्पांक म्हजो विरोध आसतलो. जमीन रुपांतरांचें प्रमाण वाडपाक जायना अशी मागणी हांवें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे कडेन केल्या अशें जीत आरोलकर हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. फाटल्या कांय दिसां सावन गोंयांत शिंयाचें प्रमाण उणें जालां आनी गरमी वाडल्या. पणजे सोमारा चडांत चड तापमान 35.5 अंश सेल्सियस नोंद जालें. मुरगांवां चडांत चड तापमान 34.2 अंश सेल्सियस आशिल्लें. फुडले 6 दीस चडांत चड तापमान 34 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 22 डिग्री सेल्सियस इतलें आसतलें असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. गोंय सरकारान राज्या खातीर तयार केल्ल्या कृशी धोरणाक मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्ले खातीर भारतीय किसान संघान राज्य सरकाराचें अभिनंदन केलां. गोंयची शेतां आनी शेतकारांचे उदरगती खातीर एक बरें धोरण रोखडें थारावन लागू करचे हे खातीर किसान संघान वर्स 2010 सावन मुखेलमंत्री, शेतकी मंत्री, सचिव हांकां निवेदनां भेटयिल्लीं. 12 जानेवारीक जाल्ल्या प्रांत अधिवेशनात प्रस्ताव पारीत करून धोरण जाहीर करपाची मागणी हाजीर आशिल्ल्या किसान प्रतिनिधींनी केल्ली. निमाण्या धोरणाक एकदाची मान्यताय मेळिल्ल्यान खुबशे विशय चालीक लागतले अशी आस्त किसान संघ गोंय प्रांताचे अध्यक्ष सचिव कुंकळेकार हांणी उक्तायल्या. तांचे सयत श्रीरंग जांभळे हाजीर आशिल्ले. शेतकारांक खुबश्यो अडचणी भेडसायतात. तांचो संबंद विविध खात्यांकडेन आशिल्ल्यान ताचेर योग्य ते उपाय रोखडे काडिनात. ताका लागून शेतकार हतबल जातात. रानटी जनावरां कडल्यान शेताचें जावपी लुकसाण, बदलत्या हवामानाक लागून उत्पादनाचेर जावपी नुकसाण अशे खुबशे विशय धोरण नाशिल्ल्यान अनिर्णीत अवस्थेत पडून उरता अशें तांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंयांत ऊसाची पिकावळ घेवपी शेतकारांचो ऊस सरकार विकत घेतले अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकी आयज राज्य अमृतकाल शेतकी धोरण 2025 उक्तावण जालें. वखदाचेर डिस्कावंट दिता म्हूण सांगून गिरायकांक फटोवपी फार्मसी आनी नोंदणीकृत फार्मासिस्टांचेर कडक कारवाय करपाची शिटकावणी गोवा स्टेट फार्मसी कावन्सिलान दिल्या. पेडणे म्हालांतल्या तुयें वाठारांत रवींद्र भवन बांदपाचें काम सुरू करतले अशें कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांणी सांगलां. हाचे वयले प्रादेशीक खबरांचे मुखावेले खबरापत्र तुमकां सकाळच्या 7:25 आयकुपाक मेळटलें. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.